नवें शिक्षणीक धोरण ह्या वर्सा फक्त 9वे खातीर लागू करतले. फुडल्या वर्सा 3रे, 6वे आनी 10वे खातीर नव्या शिक्षणीक धोरणा प्रमाण अभ्यासक्रम लागू करतले. जाल्यार 2027 ते 28 मेरेन सगळ्या यत्तां खातीर अभ्यासक्रम लागू करपाचो उद्देश आशिल्ल्याचें शिक्षण सचीव प्रसाद लोलयेकारान सांगलें. 3रे, 6वे आनी 10वे खातीर नव्या शिक्षणीक धोरणा प्रमाण फुडल्या वर्सा अभ्यासक्रम लागू करतले अशें शिक्षण सचीव प्रसाद लोलयेकार हांणी सांगलें. म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार विद्यार्थ्याक भाशेची सक्ती आसची ना. खंयची एक विदेशी आनी 2 भारतीय भाशा घेवपाची विद्यार्थ्याक मेकळीक आसतली. दुसरे वटेन प्रश्नपत्रिकेत 50% MCQs आसतले खंय. ह्या वर्साक सावन NEP जे एकेडमीक स्ट्रक्चर जे आसा, गेल्या वर्साक आमी फावंडेशन लेवलीचेर सुरू केल्लें, ह्या वर्साक आमी सेकेंडरी लेवलीचेर म्हळ्यार 9वेक सुरू करतात. आतां ह्या वर्साक जेन्ना आमी 9वेक सुरू करतले, फुडल्या वर्साक आमी 6वेक आनी 3रेक सुरू करतले. म्हळ्यार हे सुरू करपा फाटलो एक ताका एक पॅटर्न आसा. मात ह्याच वर्साक कित्याक आनी हांगाच कित्याक 9वेक हें सांगपा खातीर हांव तुमकां सांगता. फुडल्या वर्स ज्या वर्साक आमी गेल्ल्या वर्साक 5वेक सुरू केल्ल्यान ह्या वर्साक गेल्ल्या वर्साक फावंडेशन 1 सुरू केल्ल्यान ह्या वर्साक फावंडेशन 2 जातलें सुरू, मागीर तेजे फुडल्या वर्साक फावंडेशन 3 जातलें, तेजे फुडल्या वर्साक फावंडेशन 4 आनी मागीर फावंडेशन 5. तशेंच फुडल्या वर्सा सावन आमचें 3रेक सुरू जातलें, तेजे फुडल्या वर्साक 4थेक आनी तेजे फुडल्या वर्साक 5वेक. ह्या वर्साक 9वेक, फुडल्या वर्साक 10वेक, मागीर 11वेक, मागीर 12वेक अशें आमी जेन्ना करतले तेन्ना तुमी जर कॅल्कुलेट केलें जाल्यार तुमकां लक्षाक येतलें 27 28 ह्या वर्साक, इयर 27 28 ह्या वर्साक आमी सगळें कवर करतले. आतां 9वेक 3 लँग्वेजी आसतल्यो, पयल्योय 3 लँग्वेजी आशिल्ल्यो. 3 लँग्वेज फॉर्म्युला हो पयलेय आशिल्लो, पूण आतांचो फॉर्म्युला आनी पयलेचो फॉर्म्युला हितून फरक इतलो की पयलें लँग्वेज फर्स्ट लँग्वेज, सेकंड लँग्वेज आनी थर्ड लँग्वेज आशिल्ली. आतां first language, second language, third language नासतली, तर 3 लँग्वेज एट पास, तिनूय लँग्वेजी बरोबरच एकाच स्टँडर्डान आसतली, एकाच बरोबर एकाच तितलीच वेटेज आसतली तिनूय लँग्वेजी. आतां ह्यो 3 लँग्वेजी ज्यो आसात, एक लँग्वेज फॉरेन लँग्वेज म्हळ्यार ती इंग्लीश आमी दवरला हांगा, आनी 2 लँग्वेजी ज्यो आसात त्यो खंयच्योय 2 इंडियन लँग्वेजी, खंयच्योय 2 इंडियन लँग्वेजी घेवपाक जाता. Bureau report, Gomantak TV.